म्हजे मुखार आसा आमचो गांवभाव, फामाद तियात्रिस्त, बरोयणार, डायरेक्टर जो the कावेलोसीम. बाब जो, ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आनी दोन रेजोल्युशनां आमचे आमदारा तांय आनी आमचे पॉलिटिकल पार्टीजांनी दिल्या, ती येता ते एसेंब्लीन मांडूंक. पयलें बील जावन आसा रोमी लिपीक इस्कोलांनी शिकोवंक आमच्या भुरग्यांक. दुसरें बील जावन आसा मायनॉरिटी कमिशन गोंयांत घडोवन हाडूंक. तर तुजें ही रोमी लिपी इस्कोलांनी घालची ओ नाका शिकोवंक आमच्या भुरग्यांक? घालची. रोमी लिपी आमची मायभास. आमी जल्मताना माय म्हणूंक शिकल्या आनी हें उतर आयज पासून आमी माय म्हणटा. आमचे गोंयकार भाव, आमी इतके तियात्र नाचले, इतले सगळे आख्ख्या संवसाराक म्हणटा ते भाशेन, म्हूण संवसाराक न्हय पूण आख्खे बॉम्बे, कुवेट, दिल्ली तिन्या लेगून पावले. आमचो कोंकणी भास, आमचो तियात्र घेवन गेले, आमची भाशा आमचे माय भाशेन, आनी ही आमकां जाय. गोंयचे मायनॉरिटीज कमिशन घडचें म्हूण सरकारान 1992 पास केलो, पूण आमच्या गोंयांत अजून जावंक ना. जावंक. तर हे मायनॉरिटीज, गोवा मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडपाचें ओ ना? हाडपाचें, आमकां जाय. हाडपाचें म्हटल्यार हाडपाचेंच. आनीक आनीक कांय नाका आमकां. आमी घरान कोंकणी उलयतात म्हणटूच आमचे गोंयान कोंकणी जाय म्हटल्यार जाय. देव ही बरें. आमच्या सरकारान आमची मागणी आयकुची आनी आमची उतरां फुडाराक लेगून मुखार वचची. सगल्यांक तुमकां देव बरें देव बरें करूं बाब ज्यो दे कावेलोसीम. Thank you very Thank you. Much.